किर्तन 18 रायाचे अर्गांगीत। सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं मुझे बोल। सर्वेस्पर मुझे खडप, मुझे कोटें, मुझो सडवंदार, मुझो देव, मुझे खडप, हांव ताका शरणा येता। मुझी ढाल, मुझा तारणाचें शिंग, मुझो बुरुज। सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता, आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता। मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशाचें आवर म्हजेर आयलें। पाताळाच्या दोर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले। म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली। आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो, आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली। तेदना पृथ्वी हाल्ली आनी कांपली, ताका राग आयलो देखून दोंगराच्यो बुन्यादी हाल्ल्यो आनी तरतरल्यो। ताच्या नाकाच्या फुडांतल्यान धुंवर भायर सरलो, आनी ताच्या तोंडांतल्यान भस्म करपी उजो। इंगले पेटोवन ताणें जळयले, मोळा बागावन तो सकला देंवलो। काळें कूप आसलें ताच्या पांयां तळा। एका केरुबाचेर बसून तो उबलो, वाराच्या पाकाट्यांचेर ताणें झोंपय मारली। आपल्या भोंवतणी अनकरसो पडदो ताणें घालो, काळक्या उदकासो आनी दाट कुपांचो तंबू ताणें केलो। ताच्या मुखल्या परजळान कुपां धांवलीं, करे आनी उज्याचे इंगले पडले। सर्वेस्पर आकाशार गडगडलो, महोन्नतान आपलो ताळो आयकसो केलो। आपलें बाण ताणें सोडलें आनी तांकां दुस्पटायलें। आपल्या जगलावण्यान ताणें तांकां धांवडयलें। तुज्या दमकेचे गरजने वरवीं सर्वेस्परा, तुज्या नाका फुडांतल्यान भायर सरतल्या स्वासा वरवीं दर्या ताळासो जरी दिश्टी पडल्यो, आनी पृथ्वेच्यो बुन्यादी उक्त्यो जाल्यो। उंचायतावन हात दिवन ताणें म्हाका धरलो, आनी उदका राशींतलो ताणें म्हाका वयर काडलो। म्हज्या बलिश्ट वैरींच्या हातांतलो, म्हजे प्रास सक्तीभोवन दुस्मानाच्या हातांतलो ताणें म्हाका निवारलो। म्हज्या विघ्न अनवाराच्या दिसा ते म्हज्या आंगार पडले, पूण सर्वेस्पर म्हजो आदार जालो। ताणें म्हाका सोडयलो, उक्त्या जाग्यार दवरलो। तो म्हजो मोग करता देखून ताणें म्हाका निवारलो। सर्वेस्परान म्हज्या प्रामाणीकपणाक फावो तें फळ दिलें। म्हजे हात नितळ आसले देखून ताणें म्हाका इनाम दिलें, कित्याक हांव सर्वेस्परेचे वाटेन चल्लां, आनी म्हज्या देवा कडसो हांव पयसरूंक ना। ताचे सगळे नियम म्हजे मुखार आसात, ताच्यो आज्ञा म्हजे तावन हांवें पयस करूंक नात। ताचे मुखार हांव निर्दोशी आसलो, पातकतावन हांव पयस रावलो। हांव प्रामाणीक देखून आनी ताच्या दोळ्या मुखार हांव नितळ देखून सर्वेस्परान म्हाका फावो तें इनाम दिलें। विश्वासांक तूं विश्वासी, निर्दोशांक तूं निर्दोशी, प्रामाण्यांक तूं प्रामाणीक, नाडग्यांक तूं नाडगो। खालत्या लोकांक तूं निवारताय, गरवी दिश्टींच्यांक तूं खालतें करताय। सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता। तुज्या आदारान फौजेचेर हांव पडतां, म्हज्या देवाचे कुमकेन खंयसोय पागार हांव सडन। देवाची वाट परिपूर्ण, सर्वेस्परचें उतार उज्यान पार केलां। ताचे थंय आसरो घेतल्या समेस्तांक तो एक ढाल। सर्वेस्परा शिवाय दुसरो देव कोण आसा? आमच्या देवा शिवाय दुसरें खडप कोण आसा? देवान म्हजें कमर घटायेन बांदलां, म्हजी वाट ताणें सुरक्षीत केल्या। ताणें म्हजे पांय मेरवाच्या पांयां सारके सुडसुडीत केल्यात। उंचायेर ताणें म्हाका सुरक्षीत दवरलां, ताणें म्हज्या हातांक झुजा विद्या शिकयल्या, देखून म्हजे बावळे काशाचे दोणू भागोवंक शकतात। तुवें तुज्या तारणाचे दाल म्हाका दिलाय, तुज्या उजव्या हातान म्हाका सांबाळ्ळां, तुजे कुमकेन म्हाका वर्तो केला। म्हज्या पावलांक तुवें रुंद मारग करून दिलाय, देखून म्हजे पांय निसरनान। हांव म्हज्या दुस्मनाची पाट धरून गेलो, आनी हांवें तांचो नाश केलो। तांचो संहार केल्ले शिवाय हांव परतलो ना। हांवें तांकां धरनीर आपटिलें आनी ते उठले नात, म्हज्या पांयां तळा ते पडले। झुजाक तुवें म्हाका सक्तेचो कमरबांद बांदलोय, म्हज्या विरोध्यांक म्हजे पोंदा बागयले, म्हजे दुस्मनांक म्हजे मुखार धांवडयले। म्हजो द्वेश करतल्यांचो हांवें नाश केलो, कुमकेक तांणी बोब मारली,
पूण तांकां निवारतलो कोण सनासलो सर्वेस्पराक ताणें उलो मारलो पूण ताणें तांकां जाप दिली ना धरणी वयले धुळी भाशेन हांवें तांची पूर केली रस्त्या वयले मातये भाशेन तांकां पांयां तळा मोसतिलें म्हज्या लोकाच्या झगड्यांतलो तुवें म्हाका निवारलोय राष्ट्रांचो अधिपती म्हाका केलोय हांव वळखनांतलो ते परजेन म्हजी सेवा केली विदेशी म्हजे लगीं उपकार मागूंक आयले म्हजें उतर आयकतस ताणी ताका पाळो दिलो विदेशी बियान भरले आपल्या कोट्यांतले कांपून भायर सरले सर्वेस्पर जी येता म्हजें खडप सदैव जावं म्हज्या तारणाचो देव वर्तो जावं कित्याक देवान म्हज्या दुस्मानाचें फारीकपण घेतलें आनी राष्ट्रांक म्हजें अधीन केलीं म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटयलो खरेंच तुवें म्हाका म्हज्या विरोध्यांक वयर उबारलोय जुलूम करतलेच्या हातांतलो म्हाका निवारलोय ह्या पसोत सर्वेस्परा राष्ट्रा मदें हांव तुका नांव वाडटां आनी तुज्या नांवांक स्तुती गीत गायतां आपल्या रायांक ताणें वट जैतां दिलीं आपल्या माकलेल्याक आपलो विश्वासी मोग दाखयलो दाविदाक आनी ताजे संततेक सदां सर्वदां